प्रेशर मात्र तुमच्या तर्फे घाला जाता तितले बेगीन मातशें जावं बरें कारवाय कितें आसा तें आमी कारवाय आमकां पुलिसांचेर पूर्ण पयलीं जाल्लें आनी आतांय जाता तशें आमकां जस्टीस तुमकां मेळटा. बरें थँक्यू. हेच आमी सगळे हांगा जमा जाल्ले आमचे पेडणे चर्चीचे सगळे लोक. सो आमी एक साहेबाक एक लेटर केला की जे पळय एका मनशान कितें तरी एक वक्तव्य केल्लें जे एक स्टेटमेंट पास केल्लो पळय गोंयच्या साहेबाचेर, सो तेजेर अजून कारवाई कांय जाल्ली ना. सो जाता तितले बेगीन तेंच्यांनी ती कारवाई करची आनी आमकां कितें आसा पळय तो तेंच्यांनी रिजल्ट दाखोवपाचो. कित्याक जे अशे विनाशकाली विपरीत बुद्धी लोक असतात पळय ते तसलेच मनीस हे फूट घालपाचे ते स्टेटमेंट पास करतात. तसल्यो गोष्टी पयलीं ब्रिटीश काळार जाताल्यो की डिवायड अँड रूल करपाचे. सो आतां खंय तरी ते तसले मनीस उत्पन्न जाल्यात काय जे डिवायड करून रूल करपाक सोदतात काय आनी बाकीच्यो ज्यो इल्लिगल गोष्टी गोंयांत घडटात जो आतां भुटानीचो एक व्हडलो मेगा प्रोजेक्ट येवपाचो आसा जो लँड कन्वर्जन जाल्लें आसा. सो ते लिपोवंक सोदतात काय लोकांचें मन आसा पळय ते डायवर्ट करूंक सोदतात आपली कितें कामां आसा ती करून काडपाक काय. हे सरकारचे षडयंत्र अशें म्हणपाचें आहा तुका? आतां जावं शकता आमी काय ठामपणे सांगूंक शकना कित्याक वारंवार ह्यो गोश्टी घडून येयल्ल्यो आसात. हे काय फर्स्ट टायम न्हू, ही थर्ड टायम आतां. फर्स्ट टायम आमी जशें आमचेर वक्तव्य केल्लें आमी उगी रावल्ले सोडून घाल म्हटलेलें कित्याक आमी तसले मनीस न्हू. सो आमची कम्युनिटी सदांच पिसफूल कम्युनिटी म्हणून अशें आमी मानता. सो आमकां आमच्या वडिलांनी एक सांगलेलें आसा की केन्ना तुमी प्रत्युत्तर दिवपाचें न्हू कोणायकू. सो खंय तरी आतां खंय तरी तिसरी पावट. सो खंय तरी आतां एक वेळ येयल्लो की बाबा उबें रावपाचें आनी आपल्या हक्का खातीर झगडपाचें. कित्याक वारंवार सामान्य मनीस जो आसा गोंयचो आमचो तो बारीक ना बारीक गोश्टीक लागून रस्त्यार देंवचेच पडटा. कितेंय जाल्यार रस्त्यारूच देंवचें पडटा कित्याक आमकां काय केन्नाच रिजल्ट असो मेळ्ळो ना. सो खंय तरी आमी आयज पासून रस्त्यार येयल्ले आसा की बाबा आमकां एक खंय तरी एक आमच्या पुलिसाचेर खंय तरी आमकां एक विश्वास आसा जी आमची गोंयची ज्युडिशरी आसा पळय तेजेर आमकां खंय तरी विश्वास आसा की आमकां खंय तरी एक आमकां रिजल्ट मेळटलो म्हणून. हो डिले जायत आसा बट स्टील आमी तेजेर एक भरोसो दवरलेलो आसा की बाबा आमकां मेळटलो म्हणून. सो आतां पळोवया आतां कशें कितें पळय तें. आमकां आमच्या सरकाराचेर एक विश्वास आसा की जे फादर बॉलमॅक्सा टायमार जाल्ले ते आतां अशेंच जातलें म्हणून. आमी पेडणेकार आयज येयल्यात लेटर घेवन पुलीस स्टेशनार एक कंप्लेन करपाक. हो मनीस सुभाष वेलिंगकर म्हणटा ताणें तेजे पयलीं असो स्टेटमेंट पास केल्लो गोंयच्या साहेबाक ताका गोंयचो साहेब न्हू म्हणपाचो म्हणून. आमी तेन्ना तितलें सिरियसली घेवंक ना, ओगी रावले, शांतीकायेन आमची कम्युनिटी सांबाळली. पूण आतां हे वेलिंगकारान परतून स्टेटमेंट दिलो हे भाशेन की गोंयचो साहेबाची DNA टेस्ट करपाक. हें आमकां काळजाक मनाक दुखलां. सो हेका लागून आमी मागता सरकारा कडेन तशेंच आमी लेटर दिलां पुलीस स्टेशनाक ताका बेगीच्या बेगीन अरेस्ट करचो आनी आमकां न्याय दिवचो म्हणून. कित्याक अरेस्ट केल्या उपरांत ताची चूक ताका कळोवंक हें दुसऱ्याकूय गमपाक ही आमची ताका लागून लेटर दिलां. त्यो बरें करूं पुलीस स्टेशनार ताणें मानून घेतलां पुलीस साहेबान की आपूण हे मॅटर फुडें गेल्लो. जाल्यार एक कारण आसा. ह्या मनशान हांव सतमाचो मनीस बुद्धवंत म्हणून तो एक स्कॉलान प्रोफेसर आहलो शिकयतालो जाणकार असो हांव सतमातालो. पूण तेणें दाखोवन दिलें तो भूर म्हणून तकली बोंडो तकली तो दुसऱ्याचें कितेंय उलयता अशें तेणें उलोवचें न्ही. आतां आयज तो उलयलो तेणें DNA टेस्ट करपाचो म्हणून. तशें म्हज्यानूय म्हणूंक जाता तेचो DNA टेस्ट करता तो बापायचो अशें म्हणूंक जाता. पूण तें आमी म्हणचें ना, आमी शांतीकायेची मनशां. पूण तेणें उलयलां हें सारकें उलोवंक ना. हें आख्ख्या गोंयांत तेणें उजो पेटयला. तेणें येवन सांगपाचें. आतां तेजे बेलआवटाक गेल्लो तो तेची बेल रिजेक्ट जाल्या. आतां पुलीस जाणान तेची रिजेक्ट जाला. कोण बेलआवट गेला विदावट एप्लिकेशन तेज्यान कोर्टान वचोंक जायना. म्हणजे ही आतां हेय बी जाणात, एडवोकेट बी जाणा आसतात खंय गेला जाल्यार ताका बेगींतले बेगीन अरेस्ट करचो आनी ताका भितर घालपाचो आनी ताका तडीपार करपाचो हिंगासर 6 म्हयन्यांक तर बॅन करपाचो. कित्याक बॅन करपाचो? आतां आमची कोड उक्ती जातली, थिंगा प्रॉब्लम अशें हाडटले, क्रिएट करतले. हे कच्चे न्हू. आमचे 70 इयर्स जाली आमी गोंयांत शांतीकायेन गोंयांत रावताली. ह्या 10 वर्सांन गोंयची शांती इबाड केल्या ह्या लोकांनी. अशे जायते लोक तेचे फाटल्यान आसात कोण आसतले, पूण तशें कच्चे न्हू. तांकां सेंट फ्रांसिसान बरी बुद्धी दिवची
बरें मातचें आनी तेंचे कितें तकलें ना तें काडून भायर उडोवचें आनी शांतीकायेन गोंय आसलें आमचें पयलें तशें सांबाळचें आमच्या गोंयकारांनी.